कोण म्हाका आदार दिला पळय न्ही तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. चडान चड सावय बाबाक खूब सांगता देव बरें करूं, तो आसा म्हणून जुजे वयल्यान तेजें हें म्हाका जुजे सारको नाचलो म्हाज्या फाटल्यान, म्हणजे करया तें करया तें करया, तोजेय बी हात कंगाल म्हाज्याय बी हात कंगाल, तरी तेणें तो करता, सावय बाब करता. इतलेंच जाय म्हजें घर उबें जालें, विनर विनर काय काम. काल साकून आमी ह्या सायटीर आसा बाय विमल विमला घरा कडेन आनी काल आमी जेसीबी लावन लेवल केलें. जालें कितें, काल आमचो सावथ गोवाचो एमपी बी आयिल्लो हांगा बाब विराटो फेर्नांडीस आनीक तांकां पयर मुन्सिपालिटीन आनी जे ऑथॉरिटीज आहा तांणी प्रॉमीस केल्लें की काल काम करतलो म्हणटा, पूण काल मागीर कोणूच येवना. पण आनी फायनली मागीर आमी एक जेसीबी हाडून लेवल केलें, जाता तितलें जेसीबी जाता तितलें आमी काम करून घेतलें. आनीक आज परतून आमचे वर्कर हाडले जे वर्करान काम करपाक आसतले, सो आमचे वर्कर सकाळ फुडें पावले आनी कामां लागिल्ले. ताजे उपरांत मुन्सिपालिटीचे लोक आयले, एक 10-12 जाण लोक आयले आनीक तेवूय बी काम करूंक लागले आनीक ताजें सामान बी कितें आहा तें सगळें भायर काडून गेले. पूण 10:30 म्हणल्यार त्या मुन्सिपालिटीचे लोक हांगसून गेले आनीक आमचो जो वर्कर आहा ते आजून पासून काम करतात, कित्याक ती सायट क्लीन करपाक जाय. आतां मुखार जेन्ना पावल घालतात ताजें घर सारकें करपाक जाल्यार त्या टायमार ते एंटायर क्लीन करून खंय खंय कितें पोल्स घालपा आसा, पायप्स घालपा आसा तें क्लीन करून घेवपा जाय आशिल्लें. सो तें आमचे आतां वर्कर करतात. सांजे म्हणल्यार फूल हें जातलें, क्लियर जातलें. आनी ताजे उपरांत बाय विमलाचे घराक आमी I mean हेका स्ट्रक्चराक आमी हात घालतले, कित्याक बाय विमल हांणी गोंयकारांक आनी मडगांवकारांक स्पेशली जे सर्वीस दिल्ली आहा वतान रावन सामकें कडकडीत वतान रावन ते हें मॅनेज करताले मार्लीजा कडेन. आनीक विमल फक्त होमगार्ड, ताका बाबड्याक कसलो स्टारूय नाशिल्ले, कसले मॅडलूय नाशिल्ले युनिफॉर्माचेर, पूण आपलो कामांड ते दाखयताले. आनी कामांड कित्याक दाखयताले, कित्याक ताका बायस नाशिल्लें. तूं इन्फ्लुएन्सर जावं, तूं कोण हें जावं ऑर तूं बारीक जावं, सगळ्यांक सेम कायदो आशिल्लो, राव जाल्यार राव, वचपाचें जाल्यार वचपाचें. सो आनी ह्या कारणा लागून ताका इतलो रिस्पेक्ट आहा आख्खे गोंयभर आनी आख्खे गोंयकार ताका हांगा सपोर्ट करपाक मुखार सरल्यात, ताजें घर सार करपाक. जे गोंयकार गोंया आसा प्लस गोंय भायर आहा ते सुद्दां मुखार सरून बाय विमलाचें घर सारकें परतून हाडपा सारकें प्रयत्न करतात आनी आमी तांकां फूल सपोर्ट करून जाता तितले बेगीन ताका हें तेगेलें ठिकाण जे ते रावताले इतलीं वर्सां तें आमी बरे भाशेन ताका दिवपाक एक प्रयत्न करतात.